स्वागत करता। आयची कुशावती जिल्ह्या खातीर गोवा फॉर्ड पक्षाचे प्रमुख गोंय राज्याचे आदले डेप्युटी सीएम श्री विजय सरदेसाय आयज सावड्डेच्यान चालू केला 22 तारखेक। आणि खरेंच हांव विजय बाबाले स्वागत करता सावड्डेच्या 7 पंचायतीन आनी सगळ्या ग्रामस्थां वाटेन की ह्या वाठाराचे जे विशय आसा फुडें सरकारा कडेन व्हरोन हितून डावट ना विजयाचें काम आसा गोंयभर 40 मतदारसंघात सरकाराक विजयाचो फुडल्या सरकाराक मोठो वांटो आसतलो। आनी गोंय जें आयज खूब फाटीं वेता, जे दिल्लीचे एजंट येवन गोंय चलयता, जे दिल्लीचे हायकमांड येवन गोंय चलयता, ते फुडें जावचें ना। विजयाचे हायकमांड गांवची जनता आनी विजयान आपले एक मॅसेज दिल्या, जंय गांव थंय हांव। गांवचो मोग, ग्रामीण गांवचो मोग विजय आसा। हें फाटली कितलीशींच वर्सांचो इतिहास आसा। विजय बाब शिक्षणाक फॉरेन कंट्रीक शिकला, विदेशांत शिकला, पूण ग्रामीण भागाचो मोग, जे गोंयचें कल्चर, गोंयची परंपरा विजय बाबाच्या रक्तांत आसा। आनी त्या प्रमाणे फुडें गोंयचे लोक आपले हायकमांड हें घेवन ते गोंय हें विकासाक फुडें व्हरतले। आनी खास करून हो गोंयाक तिसरो जिल्लो आसा कुशावती। ह्या कुशावती जिल्ल्याक 4 मतदारसंघ येता। ह्या 4 मतदारसंघाचो आयज सावड्डेच्यान दौरो जो स्टार्ट जाता। आज सावड्डेचे विविध विशय आसा ते आज आमी विजय सरा कडेन मांडटले। आनी विजय सर फुडल्या एसेंब्लीक 31 तारखेक जी लास्ट एसेंब्ली ह्या सरकाराची, हितूर हे विशय मांडून फुडें सरकार घडून लोकांक न्याय दितले। तेन्ना हांव फुडें विजय सरा कडेन संघान भोंवता। खंय तरी फाटली जे इलेक्शन जाल्लें 2022 तेन्ना एक लोकांक, सावड्डेच्या लोकांक एक गाजर दाखयल्लो की 3500 नोकऱ्यो फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटीन मेळटल्यो। खंय तरी तेन्ना दीपक आमदार आसले आनी तेचो फायदो दुसऱ्यान घेतला आनी खंय तरी इलेक्शन जिखलें आनी तेच्या उपरांत थंय कांयच जावना। तुमकां कितें दिसता हेजेर? पयलें म्हणल्यार एक स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर म्हण आसता, SOP। हें उतर आमी केन्ना आयकलें कोविडाच्या टायमार। BJPचो इलेक्शनाचो SOP आहा, स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर, की इतल्यो हजारांनी नोकऱ्यो जातल्यो म्हूण सांगप आनी सगळ्यांक पयलीं खुशाल करप, अच्छे दिन आने वाले हे, कोणाचे भुरग्यांचे जे शिकल्यात आनी जांकां नोकऱ्यो ना, सो तांकां पयलीं फटोवप। हें स्टँडर्ड तांचो खंयचेय जिल्ला इलेक्शनाचे पयलीं काडटात ते, म्युन्सिपालिटीच्या इलेक्शनाचे पयलीं काडटात ते। आतां एसेंब्ली गेले एसेंब्लीक ताणें कितें सांगलें की फॉरेन्सीक युनिवर्सिटीन 3500 रुपया 3500 नोकऱ्यो। पयलें म्हणल्यार फॉरेन्सीक युनिवर्सिटी इज नॉट अ इंडस्ट्री, इट इज अ युनिवर्सिटी, इट्स अ टिचींग इन्स्टिट्यूशन। हातूंत 3500 नोकऱ्यो कश्यो जाता त्यो दुसरो इशू जालो ना आनी एक चिरो पसून लायलो ना। पूण आमी जे सांगताले की संजीवनी बंद करता एक रियल इस्टेट स्कॅमा खातीर, तें सिद्ध केलें। कित्याक थंय 2 लाख स्क्वेअर मिटर ह्या फॉरेन्सीक युनिवर्सिटीक अलॉट जालो आनी थंय एकूय चिरो लागूंक ना। हाजो अर्थ कितें की संजीवनी कारखान्याची जमीन, रियल इस्टेट, ताजेर सरकारान आशिल्ल्या लोकांचो दोळो आशिल्लो, हें सिद्ध जालें। तातूंतले आनी सब डिविजन जालें, म्हळ्यार इतलें अलॉट केल्लें तातूंतले आनी अलॉट आनी कोणाक अलॉटमेंट जालो आनी थंय चिरे मारतात। सो चिरे मारप इज अनदर रेगुलर ATM। सो एनी टायम मनी BJP आपल्या खातीर सवलत तयार सदांच करता। ह्या मतदारसंघात चिरे ही हो ATM अशें सगळ्या कडेन उलयल्यार हें कळटा की हांगा ह्या मतदारसंघात BJP खातीर आयर्न नोट जो काडटात ताजेर जो रेट बसयला तो आनी चिरे काडप हातून आपले इनवॉल्वमेंट दवरून ATM तांकां तांणी सवलत तयार केल्ली। आतां उरलें कितें, लोकांक नोकऱ्यो दिवपाच्यो। थंय ते 100% कॅटूच, ते कॅट जाल्ले आहा, ते पडते कॅट करपा खातीर ती फॅक्टरी पडती सुरवात जातली म्हणून
मुख्यमंत्री सांगता कोणेच ताजेर तकलेन ताका सिरियसली घेवप ना कित्याक जी बंद उडोवपाक इतलो टायम लागलो ती सुरवात करपाक इजी सुरवात जावंक शकना तो आतां स्क्रॅप उरला थंय भितर एक तकलेन दवरूंक जाय सरकारान दर ती कितें फॅक्टरी करतले वा कितें ते 9 म्हयने जाले ते पयशे दिवंक ना जे शेतकऱ्यांक ते पयशे पयलीं एसेंब्लीचे सेशन सुरवात जावचे पयलीं पयशे तांचे फारीक करचे नाजाल्यार हो इशू हांव थंय काडपाक जाता आनी थंय हांव इन द वेल ऑफ द हावस वतलो जर म्हाका स्पिकर एलाव करना जाल्यार हो इशू काडपाक सो हांव सरकारा कडेन मागतां संजीवनी साखर कारखान्याक व्हरून आपलो ऊस जो दिल्लो त्या शेतकऱ्यांक 9 म्हयने जाले पयशे व्हरून मेरेन दिवंक ना ते एसेंब्ली सुरवात जावचे पयलीं म्हळ्यार 31 तारखेचे पयलीं पेमेंट तांचो तांकां मेळचो मेळना जाल्यार हो इशू एसेंब्लीन काडचो पडटलो गेले खेपे मिराबागा खातीर आवाज काडलो हे खेपे ऊसूच घेवन आमी थंय वचून इशू करचो पडटलो तो ऊस आमी आतां घालून कसो व्हरतले बितले ताचेर आमी आतां विचार करतात पूण ऊस हे खेपे एसेंब्लीन येतलो जर ते पयशे दिना फॅक्टरी बंद जाल्यार जायते शेतकऱ्यांनी ऊस लावपाक सोडलो ना ना ऊस ना लावपा खातीर तांणी एक स्कीम हाडली की इन्सेंटिवायज केलें की ऊस जे भाऊसाहेब बांदोडकरान रोय म्हणिल्लो तो बंद करा म्हणून तो बंद केल्यार तुका इतले पयशे दिता सो हो सरकार विचित्र सरकार कळ्ळें तुका न्ही इतलो हे सरकाराचे तकलेन एक्चुली कितें आसा तें खरें कळपाक सुचतात कोणाचें तुजें सांगूंक जायना हांव तुका सांगता तांच्या आमदाराक विचारा तांच्या मंडळाक विचारा नाल्यार कोणा मंडळाक विचारा कोणाकूच हें जस्टिफाय करूंक जावचें ना अशें सरकाराचें ह्या पूण सरकाराक लोकांचें पडूंक ना सरकारान गोंय व्हरून घाटार विकपाक काडिल्लें आहा तातूंत जें कितें संजीवनीची जमीन वता जे कडेन शेतकऱ्यांचे पयशे तांकां पडना जें उदक हांगाच्या लोकांक अनफिल्टर्ड मेळटा हें कसलें विकसीत उलयता तुमी अरे पयशे टॅक्स उदकाचो टॅक्स सगळ्यांक तोच पडटा फोंड्या पडटा तोच हांगा पडटा फोंड्या तुका फिल्टर्ड उदक मेळटा हांगा फिल्टर्ड मेळटा कशें जाता हें सो हांगाच्या लोकांनी कॉलेरा आनी टायफॉयड येवन मरपाचें कितें विकास उलयतात ते अरे कितलीं वर्सां जालीं 1961 ते आज आमी 2020 जालें कितें सिमेंटाचे पायपान उदक करून लोकांक दितात आनी उलयतात की तुमी तोंड घेवन उलयतात की आमी विकास करतात कसलो विकास करतात अरे उदक प्युअर जर पावना खंयी इंटरनॅशनल खंयच्याय सिटीन गेलो जाल्यार टॅप वॉटर इज ड्रिंकींग वॉटर जाणा म्हणटा तुमी फक्त गोंयांत आले आमी टॅप वॉटर कॅनॉट बी ड्रँक हियर पूण लंडनाक गेलो जाल्यार टॅप वॉटर इज ड्रिंकींग वॉटर न्यूयॉर्काक गेल्यार टॅप वॉटर इज ड्रिंकींग वॉटर प्युअर वॉटर तें सांगतात ते हॉटेलान फोन केलो जाल्यार ना टॅप वॉटर पी म्हणटात हांगा करूंक जायना कित्याक हांगा आमचें अनफिल्टर्ड उदक एक पूर्ण मतदारसंघाक ते सप्लाय करतात ही लज एक गव्हर्मेंटाची खंयचे विकास आनी उलयता हे हय सायडीर राव मरे अपॉइंटमेंट दिला
आमदार हे प्रमाणे आमचो दीपक भाई माजी मंत्री ते प्रमाणे आज तुझ्या चरणाकडे येयल्ले आसा हे प्रमाणे तुमच्या नमस्कार करता ते प्रमाणे फुडले जे विचारा ते बरे विचार घेवन ते फुडें येयल्ले आसा हे प्रमाणे ते आतां तुज्या प्रार्थना घेवन तुजो नमस्कार घेवन फुडें ते येयले आहा ते प्रमाणे तेंचे जे संघटना आहा ही बरे भशेन मजबूत करून बरे भशेन हें कार्य फुडें बऱ्याचें कार्य घडून दिवचें पडलें अशें तुजे कडेन मागता ते प्रेरणा घेता हे प्रमाणे ते करून घेवचें पडलें आनी बरें करचें पडलें